भो मोगाळा बाप्पा, तू जावन आसाय आमचो बाप, आमी जावन आसा तुजी भुरगीं. भो मोगाळा बाप्पा, हो वेळ तुवें आमकां दिलाय. ह्या वेळा खातीर आमकां दिल्ल्या ह्या कुरपे खातीर आमी तुका अर्गां दिता. भो मोगाळा बाप्पा, तुजें उतर आमी आयकूंक आशेता. तुजो ताळो आमी आयकूंक आशेता. तुजो संदेश आमी आयकूंक आशेता. आमकांच आमी तुका समर्पिता. भो मोगाळा बाप्पा, आमचें काळीज आमचें मोण ह्या वेळार तूं उगड. तुजें उतर चीत दिवन आयकूंक आनी तुज्या उतरांक मोण दिवंक आनी तुजें उतर आमच्या काळजांत बाळगून दवरूंक. भो मोगाळा बाप्पा, तुज्या पवित्रत्म्याची मजत आमकां तूं लाभय. तुजें उतर परगट करतले आमकां, तुजें उतर वाचतल्या आयकतल्या हर एकल्यांक आमकांच आमी तुज्या हातान आमी समर्पिता. तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन आमकां बर, आमकां उर्बेण बर, आमकां मोगाण बर, आमकां कुरपेण बर, आमकां सतांत चलय. तुजें उतर वाचतना आयकतना तुज्या उतरांत आसलो संदेश आमकां हर एकल्या तूं उगडापे कर. तूं कितें खुशी व्हरताय तेंच आमकां हर एकल्या तूं कळीत कर. तुवें नेमलेल्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान पटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन तुजें रक्षण आमी खंयसर आसल्यार आमचो मेस्तांक तूं लाभय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. एफ्फाता म्हणजे उक्तें जा. जेजू क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाच्यानो. आज आमी आयकलां बेऱ्या मोन्याक जेजून सांगलें एफ्फाता म्हणजे उक्तें जा म्हणून. ताका मात्र सांगलां की आमकांय सांगलां न्ही गे, आमकांय आमचोय भावार्थ उक्तो जायचो, आमचें जिवीत देवाक लागीं जायचें. देखून आज आमी आमचें काळीज आमचें मोहन हांगासर आमी दवरया. होळ्यांतलें आमी भायरेचें नाका, भायले चिंतापूर आमी देगेक दवरया थोड्या वेळा खातीर. देखून थोडो वेळ आमी देवाचें उतर आमी आयकुया. एक फावटी कितें जालें गे म्हळ्यार एकलो तरणाटो एकल्या संन्यासी जरशी गेलो आनी संन्यासी जरशी वचून ताणें सांगलें, कितें सांगलें गे सांगल्यार म्हज्या गांवांत तो बरो जाला, ताचें अदृश्ट बरें आसा, देखून तो बरो जालो. आनी एकलो ताणें व्हडलें घर बांदलें, ताचें अदृश्ट बरें आसा, देखून तो बरो जालो. आनी एकलो आनी एका रितीन बरें करून काम करून तो बरो जावन आसा. पूण हांव मात्र म्हजें अदृश्ट कांय बरें ना, म्हाका भविश्य ना, म्हजें अदृश्ट बरें जायना. म्हणून सांगता आसतना संन्यासीन त्या तरणाट्याक सांगलें, तूं एक काम कर, हांव तुका एक वाट दाखयता, त्या वाटेन तूं चलोन वचूं. त्या वाटेन तूं चलोन गेल्यार आनी वाटेन तूं चलोन वेता आसतना शेवटाक पावल्यार तुजेंय अदृश्ट उक्तें जाता म्हणून सांगलें. तशें तो त्या संन्यासीचें उतर आयकून त्या वाटेन चलोन गेलो. ह्या वाटेन वचूं, अशेंच वच म्हणून तो तरणाटो गेलो. वेता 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 मुखार वेता वेताना मस्त पयस पावता पावतना कितें जालें गे म्हळ्यार मुखार व्हडली एक कांट्याची झाडां, वचूंक जायना, जायते कांटे आसात. कांटे कशें वेचें? तरणाटो थंय तावन फाटींच आयिल्लो आनी फाटीं येवन संन्यासी लागीं ताणें सांगलें, तुवें सांगलें न्ही गी गुरू, सांगलें न्ही गी ही वाट बरी वाट, ह्या वाटेन अदृश्ट आसा, बरो फुडार आसा म्हूण सांगलें न्ही गी. पूण त्या वाटेन मुखार मुखार वेताना म्हाका थंयसर कांटे मेल्ले, हांवें कशें वेचें? ते जाल्यार संन्यासी म्हणालो, तुवें ते कांटे पळयली, पूण ते कांटे कशे तरी उतरून इड्यांतल्यान गेल्लोय जाल्यार तुजें अदृश्ट बरें आसलें, पूण आतां तुका अवकाश ना, तुजो अवकाश सुकलो, तुका आतां फुडार ना, तुका आतां भविश्य ना. देखून तुवें आनी दुसरी वाट सोदी जाय म्हूण सांगलें. म्हणजे आमी न्ही आमकां जैत जाय, आमकां सुफळ जावंक जाय, पूण आमकां कांटे नाकांत, आमकां सगळें सराग वचूंक जाय म्हळ्यार जायना. देखून आज आमी आयकुया, आमचो भावार्थ आमी थीर करी जाय, त्या जाल्यार मात्र आमी जैत जोडूंक जाता. आमी बरें करून जियेचे जाल्यार आमचो भावार्थ देवाच्या उतराचेर आमी दवरी जाय आनी जेजूचेर आमी भावार्थ दवरल्यार मात्र आमी शेवटाक आमी पावोंक जाता. नाजाल्यार जायना, नाजाल्यार आमी अर्ध्या रस ही वाट समाना म्हणून आमी थंयच्यान फाटीं येता. देखून पळया, देवाचें उतर आज आमकां सांगता न्ही आमकां विश्वास आसा. विश्वास आसा की तुमकां? न्ही आमकां हर एक लागे विश्वास आसा. आतां आमी चेरार बसून आसा,
नेंगी हेचेर पडना घट्ट आसा म्हणलो विश्वास आमकां आसा. आतां आमी हांगासर आसा ह्या वळांत वयर नेंगी शीट घाल्या, ही शीट आमच्या माथ्याक पडना म्हणलो विश्वास आसा. आतां आमी गाडयेर आयल्या, गाडयेर येता आसतना आमी बरें गाडी कांय जावची ना म्हणल्यार बरोवशान आमी आयल्या, आमी बऱ्यान पावल्या, विश्वास आसा. आमी अंगडीक वता, कितें वस्तू आमी घेता, अंगडींत बऱ्यो वस्तू आसात म्हणलो विश्वास आमकां आसा. पूण हो विश्वास आसल्यार मात्र पावना. देखून पळया देवाचें उतर आमकां कितें सांगता. भावार्थ म्हळ्यार कितें. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 11 आनी वळू 1. हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 1. भावार्थ म्हणल्यार आमी बरवसून आसाव त्या संगती सोथारो आनी आमकां दिसनान त्या संगती विशयांत आमकां आसा ती खात्री. भावार्थ म्हळ्यार आमी बरवसून आसाव त्या संगती सोथारो आनी आमकां दिसनांत त्या संगती विशयांत आमकां आसा ती खात्री. देखून आज भावार्थ म्हळ्यार नेंगी भावार्थ म्हळ्यार तो एक थारो आमकां दिसनांतल्या संगती विशयांत आमकां दिसनांत दिसच्या संगती विशयांत आमकां भावार्थ गरज ना. विश्वास आसल्यार पावता. पूण पळया दिसनांतल्यो संगती आमी आपणायजे जाल्यार जोडीचे जाल्यार आमकां भावार्थ जाय. देखून पळया दिसनांतल्या संगती विशयान आमकां आसा ती खात्री. हांगासर आमी आयकत हांव दिसच्या संगती विशयांत न्ही, दिसनांतल्या संगती विशयांत. देव आमकां दिसना, सर्ग आमकां दिसना, म्हणजे देवान कितें बसयलां तें आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक दिसना, पूण आमी तें जोडतेल्या म्हणलो बरवसो. दिसनांतल्या संगती विशयांत आमकां असली खात्री जावन आसा भावार्थ. देखून पळया तो भावार्थ, ह्या भावार्थान आमी लागीं सरतना मात्र आमी देवाक मानवंक जाता. केवळ विश्वास मात्र आसल्यार पावना, बगार अखंड भावार्थ आमकां आसूंक जाय. देखून पळया भावार्थ आमचो गुंड कर, दुबाव आमचो पयस कर. देखून दिसनांतल्या संगती विशयांत आमकां असली खात्री. देखून आज आमकां एक खात्री आसा. आमी त्या जेजू सांगाता सदांकाल आमी जियेतल्या, त्या खात्रेन आमी ह्या संवसारांत आसूंक जाय. देखून पळया ह्या भावार्थाक आमी पावूंक जाय. केवळ आमी एक आमच्या संवसारी जिवना खातीर मात्र हो भावार्थ न्ही, म्हाका तें मेला जाय, हें मेला जाय, म्हाका म्हजें जिवीत सुफळ जाय जे त्या खातीर आमी जेजूक लागीं सरचें न्ही. बगार खरेंच ताका लागीं सरल्यार आमी नाश जायना, आमी सदांकाळ जियेता म्हणलो भावार्थ. देखून दिसनांतल्यो संगती आमी पाती येता पळया, हाका म्हणटात भावार्थ. देखून पळया भावार्थ कितलो आसा. नेंगी थोडे जाण म्हणटात भावार्थ तुजो भावार्थ तुका, म्हजो भावार्थ म्हाका, ताचो भावार्थ ताका. पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे भावार्थ कितले आसात पळया. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 वळू 4 आनी 5. एफेसियन चॅप्टर 4 वर्स 4 to 5. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापला एकच बरवसो, तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात. तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी, एकच भावार्थ, एकच पवित्र स्नान. देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता तुमकां समेस्तांक म्हणजे सर्वांक आसा एकच भावार्थ, एकच सोमी, एकच पवित्र स्नान, एकलोच देव. जायते भावार्थ नात. देवाच्या उतरांत आसा एकच भावार्थ, एकाच देवाचेर, एकाच सोम्याचेर भावार्थ. देखून पळया हो जावन आसा खरो भावार्थ. आज आमी म्हणटा भावार्थ म्हळ्यार खरो भावार्थ देवाच्या उतरांत हांगासर सांगता. देखून आमचे थंय उत्पन्न जावंक जाय हो भावार्थ. खरो भावार्थ, धीर भावार्थ, सदांकाळ हालनांतलो भावार्थ. देखून पळया ह्या भावार्थाक आमी पावूंक जाय. हो भावार्थ आमकां हांगासर परगट जाता. सकाळीं हांव नेंगी हो भावार्थ परगट जाता. आज आमी आयकलां नेंगी आमी कितें करी जाय, ध्यान करी जाय म्हणून. नेंगी देवाचे उतार ध्यान करी जाय. मागण्यांत आमी कितें करी जाय, ध्यान करी जाय. ध्यान केल्यार नेंगी एक सदना केल्यार आमचें तें खरो भावार्थ उत्पन्न जाता. देवाच्या उतरांत ध्यान आनी कितेंय ध्यान करचें न्ही. हांगासर बसून आनी कितेंय ध्यान केल्यार जायना. देवाचे उतार आमी ध्यान केल्यार आमचें तें खरो भावार्थ उत्पन्न जाता. देखून पळया कसलोय भावार्थ न्ही, केवळ भावार्थ मात्र न्ही. ह्या भावार्था सवय मोगा मरी पादवा उडता तो भावार्थ उपकारा पडटा. देखून पळया
गळात घरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळू 6. गलेसियन चॅप्टर 5 वर्स 6. देखून जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक सुन्नत आसूनी उपकाराना ताचे थंय उपकारता मोगा मारिफात वावुरता तो भावार्थ. देखून सुनात यानी कितें बैले संप्रदाय उपकाराक पडनात. बैल्यान आमी कितें करता म्हणलें ते उपकाराक पडना. जेजू क्रिस्ता थंय मोगा मरिपाद वावुरता तो भावार्थ. भावार्थान कितें आसूंक जाय? मोग आसूंक जाय. भावार्थ म्हळ्यार तो समाना हो समाना आनी ते समाना हांगा ताका भावार्थ म्हणनात. म्हणजे मोगा मरिपाद वावुरता तो भावार्थ. नेंगी जेजू क्रिस्ताचेर आशिल्लो भावार्थ मोगा मरिपाद वावुरता तो भावार्थ. देखून पळया ह्या मोगांत हांगासर ह्या भावार्थांत एक मोग आसा. नेंगी जेजूक मोग आशिल्लो, शिसांक मोग आशिल्लो. देखून आमकांय हो मोगा मरिपाद वावुरचो भावार्थ तो जावन आसा खरो भावार्थ. देखून पळया हांगासर मोगाची सेवा नेंगी भावार्थाची मात्र न्ही मोगाची सेवा हांगासर हर एकली करनासात. देखून पळया ह्या भावार्थाक मोल आसा. देवाच्या दिश्टीन हो भावार्थ मोलादीक. केवळ भायले संप्रदाय पाळचो भावार्थ न्ही. आयतारा मिसा गेलो आनी शनिवार आनी काही नव्यान केले तो भावार्थ न्ही. पगार जेजू क्रिस्ताचे एकवटांत जिवन मोगा मरिपाद वावुरचो. देखून पळया हांगासर देखून आनी खाली भावार्थ मात्र न्ही भावार्थ आसोवे नेंगी बऱ्यो करण्यो आसल्या शिवाय तो भावार्थ जीवनातलो म्हणून देवाचें उतार सांगता. केवळ भावार्थ म्हणून सांगल्यार मात्र पावना. बगार बरें करण्यो म्हळ्यार आमचें जिवीत पयलें ताका समर्पीत जावन बऱ्यो करण्यो आसूंक जाय. देखून पळया जाकोबाचें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळू 17. जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 17. भावार्थाची गजाली तशीच. भावार्थ सोवे बऱ्यो करण्यो आसल्या शिवाय तो भावार्थ जीवनातलो म्हणयेत. भावार्थ सवे बऱ्यो करण्यो आसल्या शिवाय तो भावार्थ जीवनातलो म्हणयेत. देखून भावार्थ सवे बऱ्यो करण्यो आसूंक जाय. साबार जाण म्हणटात नेंगी म्हाका भावार्थ आसा पूण भावार्थ आसल्यार मात्र पावना. बगार बऱ्यो करण्यो नेंगी भावार्थ सवे म्हळ्यार आमचें जिवीत आनीक संवसाराक आमी खातीर जियेता जाल्यार केवळ भावार्थ आसा म्हणल्यार अर्थ ना. बगार जेजू खातीर आमी जियेता आनी जेजू सवे आमी जियेवन नेंगी कितें तरी आमी करनासा. कितें तरी आमी जेजू खातीर करता म्हळ्यार मात्र त्या भावार्थाक अर्थ आसा. नाजाल्यार भावार्थ जीवनातलो म्हणयेत. देखून पळया आमच्या भावार्थांत जीव आसूंक जाय. देखून देवाचे उतारच आमकां सांगता अब्राहमाक भावार्थ आशिल्लो नेंगी पूण ताका भावार्थ आसा म्हणून ताणें कशें दाखयलें म्हळ्यार ताच्या पुताक एकल्याच पुताक नेंगी तो बळी भेटोवंक कितें जाता तयार जाता. तो भियेना. ताका देवाचेर अखंड विश्वास आशिल्लो, भावार्थ आशिल्लो, पत्नी आशिल्ली आनी तो देवाक चड आनी चड तो सत मानतालो. देखून पळया त्याच अवस्वरांत 20 आनी 1 वोळ कितें म्हणटा. जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 21. अब्राहमान आमच्या बापान आपल्या पुताक इसाकाक वेदीर बली भेटयलेल्यान ताचे ते करणे वरवीं तो नितीवंत जाल्लो न्ही. ताच्या त्या करणे वरवीं म्हणजे आपल्या पुताक इसाकाक बली भेटयल्ल्यांत ताचे करणे वरवीं तो नितीवंत जाल्लो नेंगी. पळया तो नितीवंत कसो जालो. ताणें भावार्थ दवरलो मात्र न्ही. त्या भावार्थाच्या त्या परिणाम जावन नेंगी विश्वास उदेल्ल्या वरवीं ताणें कितें केलें आपल्या पुताक बळी भेटोवंक तो तयार जालो. बळी भेटोवंक देवान सोडूं ना पूण तो तयार जालो. भेटयता म्हणून तयार जालो. नेंगी आज आमी आयकलां नेंगी जाक्केव नेंगी तयार जालो दिवंक तयार जालो. म्हळ्यार पळया भावार्थ उदेत आसतना नेंगी आमी कितेंय करूंक मुखार सरता म्हळ्यार त्या रितीन आमकांच आमी दिवंक मुखार सरता. देखून पळया त्या जाल्यार मात्र जाता. भावार्थ ना जाल्यार पळया नेंगी आमी पाटी उरता पाटी येता. आमकां मुखार येवंक नाका. दीस वेताना नेंगी आमी पाटी वेता. पूण भावार्थ आसा जाल्यार आमी फाटी वसना. आमी मुखार येता नेंगी साक्ष दिवंक एकांत आमी मुखार येता. आमी पाटी उरना. पाटी वचूंक आमकां भावार्थ सोडिना. देखून पळया अब्राहमा ते भावार्थ आसलो. देखून तो देवाक लागीं सरता म्हणल्यार असो संकेत आपल्या एकल्याच पुताक नेंगी बळी भेटोवचें म्हळ्यार सुलभ न्ही.
निंगी ते उतार प्रायर ताका दिल्लो इजाक ताका बळी भेटय म्हणटाना निंगी तो पाटी सराना तयार जाता एकलोच पूज जालें कितें जालें म्हाका दिला देवान त्या देवाकच हांव दिता जाल्यार निंगी तो देव म्हाका सांडिना म्हणलो विश्वास ताचे थंय उदेता भावार्थान ताणें पळया पूण बळी भेटोवची गरज पडोंक ना देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता त्याच्या करणे वरवीं तो नितीवंत जालो म्हणून देखून पळया आमचें जिवीतच जावन आसा निंगी बरें आदारचें ह्या संवसारांत आमी बरें आदारीचें म्हणून देवानच येवजें लागिना देवानच पयलेंच आमकां येवजेवन करून आमकां धाडलां आमकां वायट करूंक धाडूंक ना आमकां बरें आदारूंक कसो देवान धाडलां हर एका मनशाक एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 10 एफेसियन चॅप्टर 2:10 वय आमी देवाच्याच हाताचें काम क्रिस्त जेजूतय आमी बरें आदन जिये जाय म्हूण सुरवेर तावन येवजिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यान आमी कोणाच्या हाताचें काम देवाच्या हाताचें काम क्रिस्त जेजूतय आमी बरें आदारन जियेचे म्हण सुरवेर तावन येवजिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यांत पळया ताणें येवजिलां आमी बरें करीचे म्हणून निंगे आमी बरें जायचे मात्रेन आमी बरें करी जाय म्हणून देवान येवजिलां आमी देवाच्या हाताचें काम मनशाच्या हाताचें काम न्ही देखून पळया हे बरें करूंक पळया अब्राहम मुखार सरलो त्याच रितीन आमी निंगी आमच्यान कितें जाता तें करूंक आमी मुखार सरा जाय सरोंक आसा देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता आमी आनी एकल्याच्या भावार्थाचेर न्ही बगर आमच्याच खुद्द भावार्थाचेर आमी उबे रावूंक जाय गलातकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 6 आनी वोळ 4 गलेसियन चॅप्टर 6:4 हर एकलो आपापली साल व्हरोन पळेव हर एकलो देखून हांगासर आसले आमी हर एकलो आमची साल आमी व्हरोवन पळय जाय म्हळ्यार हांव भावार्थांत जिवना सांगी या हांव केवळ सांगता मात्र म्हजें जिवीत भावार्थांत नांव गी म्हणून आमची साल आमी व्हरोवन पळय जाय म्हळ्यार आमची जिणी आमी व्हरोवन पळय जाय देवाच्या उतरांत आमकां कळीत जाता आमी खंय आसा म्हणून आमकां कळीत जाता देखून व्हरोवन पळय जाय तशें केल्यार दुसऱ्यांचे सालीची सर पळय नासतना आपल्यास पुण्याचे तो मोल बांदूंक शकतलो तशें केल्यार दुसऱ्यांची साल व्हरोवन पळोवची गरज ना बगर आपणाच्याच सालीचे मोळ तो बांदूंक शकतलो म्हळ्यार आपलेच मोळ आपणाचो भावार्थ तो निंगी ताचेर तो उबो रावतना हेरांक तो बरें करूंक शकतलो हेरांक तो भावार्थ काडूंक शकतलो देखून आमी आमच्या भावार्थाचेर आमचें जिवीत आमचीच आमी हांगासर तपासणी करचें हांगासर रितीरेक येनातल्याची न्ही हांगासर आमी आयल्या न्ही आमचीच आमी तपासणी हांगासर आमी करता आमी कशें आसा म्हणून देखून पळया देवाचो तर आमकां वैयक्तीक रितीन उलयता देखून आमची साल आमी व्हरोवन पळयल्यार दुसऱ्यांचे सालीची म्हणजे आमी कोणाकी तिरस्कार करची गरज पडना बगार पळया आमची साल आमी व्हरोवन पळय जाय देखून पळय आमची साल देवाक मानवाली जाल्यार निंगी आमचे दुस्मान सयत आमकां वायट करिनात बगार ते आमकां खाळ जातात म्हणून देवाचे उतार सांगता आमी भावार्थांत जियेत आसतना जेजू सांगता जियेत आसतना आमकां पळोवन निंगे दुस्मान सयत म्हळ्यार आमकां एका रितीन भियेतात म्हणयेत एका रितीन मान दितात म्हणून सांगयेत म्हणयो बूक अवस्वर 16 आनी वोळ 7 Proverbs chapter 16:7 एका मनशाची साल सर्वेस्पराक मानवात जाल्यार तो ताच्या दुस्मनाक लेगून ताचे कडेन शांतीन जियोंक लायता एका मनशाची साल सर्वेस्पराक मानवात जाल्यार तो ताच्या दुस्मनाक लेगून ताचे कडेन शांतीन जियोंक लायता म्हणटा आसतना आमी म्हणूंक पुरो आमचो दुस्मान देवसार म्हणून देवसार वय देवसार खरेंच हर एका भावार्थी भुरग्यांचो दुस्मान हर एका मनशाचो दुस्मान पूण जाय की निंगी दुस्मान म्हणटा आसतना म्हणजे आमकां द्वेश करतले या आमच्या विशयांत कोणी कितें उलोवन आसा जाल्यार ते एका रितीन दुस्मान कांय आसात ते दुस्मान न्ही पूण जाल्यार पळया तस जाल्यार दुस्मानाक देव कितें करतलो की म्हळ्यार निंगी शांतीन जियोंक लायतलो आमचे कडेन शांतीन जियोंक लायतलो
देखून पळया आमी कोणाकी नेंगी कोणाकी आमी रुजू करची गरज आसा की हांव नितीवंत, हांव भाग्यवंत, हांव बरो. आमी रुजू करची गरज ना. जायते फावटी आमी वेळ विबाड करता हांव बरो म्हणूंक म्हणची गरज ना. जेजूनी नेंगी थोडे फावटी जेजू उलयला, थोडे फावटी जेजू मावून रावला. पिलाता मुखार नेंगी एक फावटी जेजू उलोव येत आसलें तो उलोवना, तो मावून रावला. कित्याक त्या उलोवण्यात अर्थ जायना. देखून पळया थोडे फावटी उलयल्यार बऱ्याक पडटा, थोडे फावटी उलयल्यार बऱ्याक पडना. देखून पळया आमचे साल आमी सारके करतना, आमचे जिवीत आमी सारकें करतना दुस्मानाक सयत देव शांतीन जियोंक लायता. देखून पळया आमच्या भावार्थाक मोल आसा. देखून आमकां पळया आमकां शांतीन जियोंक देवान लायलां जाल्यार नेंगी आमकां शांती आसा जाल्यार हाचें कारण जावन आसा आमी देवाक आमची साळ देवाक मानवाल्या. देखून आमची साळ देवाक मानवाता जाल्यार देव आमच्या दुस्माना कडेन लेगून शांतीन जियोंक लायता. नेंगी कोणी आसूं दी, केदो व्हडलो वायट आसूं दी, आमचे कडेन नेंगी शांतीन जियोंक लायता. कित्याक देवाचें उतार सांगता. देखून पळया नेंगी दुस्मान म्हळ्यार नेंगी भितरल्यान हर एका मनशाक कळीत आसा हांव कितें करता, बरें करता की वायट करता, हर एका मनशाक कळीत आसा. कोणी सांगची गरज पडना. देखून पळया आमची साल आमी व्हरून पळय जाय त्या जाल्यार मात्र आमी शांतीन जियोंक जाता. आमचो दुस्मान म्हळ्यार आमकां वायट करतलो कोणी आसा जाल्यार तो आमचे कडेन शांतीन जियेतलो. आमकां तो वायट करूंक शकचो ना, या वायट करूंक तो येवचो ना, येवंक ताका देव सोडचो ना. देखून पळया आमी शांतीन जियेता. हे केदाला जाता आमी भावार्थाच्या उजवाडान जियेतना जाता. दोळ्यांच्या दिश्टीन जियेल्यार जायना. नेंगी दोळ्यांनी पळोवन आमी जियेत आसतना आमकां जायना, पूण भावार्थाच्या दिश्टीन आमी पळयल्यार मात्र जाता. देखून पळया देवाचें उतार आमकां कितें सांगता. कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 7. 2 Corinthians chapter 5 verse 7. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्हय, बगर भावार्थाच्या उजवाडान चलता. आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन चलना, आमी भावार्थाच्या उजवाडांत आमी चलता. देखून भावार्थाच्या उजवाडांत आमी चलतना मात्र हें जाता. दोळ्यांच्या दिश्टीन आमी चल्ल्यार नेंगी आमकां जायना. दोळ्यांच्या दिश्टीन म्हळ्यार कितें, तो त्या रितीन करता आमी करता म्हळ्यार ती संवसाराची साल जाता. सगळो संवसार नेंगी म्हणजे देवाची साल आदारिना. म्हणजे एकलो आनी एकल्या पळयता आनी एकलो आनी एकल्या पळोवन अशें संवसाराची एका रितीन साल आदार नासा. देखून आमी दोळ्यांच्या दिश्टीन आमी चल्ल्यार असली साल आमी आदारी जे पडटा. म्हळ्यार तो त्या रितीन करता देखून आमी करता, तो तशें जियेता देखून आमी तशें जियेता म्हणूंक जाता. पूण भावार्थाच्या दिश्टीन आमी चलता जाल्यार पळया आमी ती साल आदारिना. बगर जेजूची साल म्हणजे जेजू कशें जियेता, जेजू कितें सांगता तें आमच्यान करूंक जाता. देखून पळया भावार्थाची दिश्ट म्हळ्यार एक वर्ती दिश्ट म्हणयेत. देखून आज आमी नेंगी भावार्थाची दिश्ट आमी आपणावची गरज आसा. दोळ्यांची दिश्ट हर एकल्याक आसा. दिश्ट उणी जाल्यार नेंगी वखल आसा, वखल मेळटात. दिश्ट उणी जाल्यार वाचूंक दिसना जाल्यार बरोवंक दिसना जाल्यार वखल आसा की ना, आसा. नेंगी थोड्यांक ल्हानपणाय रस जावं पुरो, वखल दोळ्यांक पडटा जावं की पुरो. पूण जाल्यार पळया पूण ह्या भावार्थाची दिश्ट चड गरजेची. कुडीची दिश्ट जोडूंक जाता पूण भावार्थाची दिश्ट जोडली जाल्यार नेंगी कुडीची दिश्टीचेर आमी म्हणजे ती उपकारा पडना, पूण भावार्थाची दिश्ट उपकाराक पडटा. देखून पळया आज आमी आयकलां नेंगी दोळ्यांनी पळयलें, हातांनी पांयांनी आपण व्हेलें, हातांत काडलें, तोंडांत केलें, पाटीक मार पडले म्हणून नेंगी पोट भरलें, पाटीक मार पडले आनी दोळो रडलो म्हणून. देखून पळया आमी संवसाराच्या दिश्टीन चल्ल्यार आमी रडा जाय पडटा, पूण भावार्थाच्या दिश्टीन आमी चलता जाल्यार आमकां संतोश आसा, जैत आसा. देखून पळया भावार्थाच्या दिश्टीन आमी चलोवंक आसा. त्या खातीर देवाचे उतार आमकां आपयता. ती दिश्ट आमकां पळया बचाव करता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी आज आमची परिस्थिती पळोवन भावार्थ दवरचें न्ही. बगार आमचे लागीं आसूं कितें आसूं या ना आसूं, पूण आमचो भावार्थ देवाचेर, देवाच्या उतराचेर आमचो भावार्थ.
देखून पळया दाळबाणांत अंजुरांत सगळे खाली जाला जाल्यार भावार्थ आमी आमचो उणो जावंक नजो. हबक्कूब प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 3 वोळ 17 आनी 18. हबक्कूब चॅप्टर 3 वर्स 17 to 18. कित्याक अंजुराचो रूख पाल्योवचो ना. अंजुराचो रूख पाळ्योवचो ना जावं पुरो आसा तो पाळ्योवचो ना. दाखवल फळां दिवची ना. दाखवाळ फळां दिवची ना. जैतुनाचे उत्पन्न कांयच आसचे ना. जैतुनाचे उत्पन्न त्या झाडांत कांयच आसचे ना या जावचे ना. शेतां पीक दिवची ना. शेतांत बी घाल्यार ते पीक दिवचे नात. हिंडांतल्यो शेळयो नपैत जातल्यो. हिंडांतल्यो शेलयो म्हणजे गोट्यांत आसल्यो हिंडांतल्यो शेलयो नापयस जातल्यो. गोट्यांनी गोरवां आसची नात. गोट्यांत गोरवांय आसची नात. तरी पूण हांव सर्वेस्पुरा थंय संतोसतालो. तरी पूण हांव सरस्परा थंय संतोसतालो. देवा म्हज्या तारोका थंय उल्हास करतलो. देवा म्हज्या तारोका थंय हांव उल्हास करतलो. कित्याक म्हळ्यार तो म्हजे सांगात आसा देखून हांव उल्हास करतलो. अंजुरांत नेंगी हांवें सांगलें दाळबा म्हणून ते बरो ना तांकां पूण जाल्यार पळया नेंगी आसा पीक आसचें ना गोरवां आसची नात आनी कितें आसचें ना म्हूण आसा नेंगी म्हणजे समृद्धी आसची ना म्हणजे तुका जाय जाल्लें आसचें ना पूण जाल्यार तूं सरस्परा थंय संतोसताय जाल्यार हांव सरस्परा थंय संतोसता जाल्यार पळया देवच आमचो आदार जावन आसतलो. हर एक घडी आमचो आदार जावन आसतलो. देखून आमी हाका म्हणचें नेंगी भावार्थ सगळें आसतना भावार्थाची गरज आसा गी गरज ना. सगळें बरें आसा म्हणटना भावार्थाची गरज आसा ना पूण पळय हांगासर कांयच ना जाल्यार हांव देवा थंय भावार्थ दवरतालो. देवाचेर विश्वास दवरतालो. खरेंच देवाक हांव पाती येतालो आनी देवच म्हजो आनंद उल्हास जावन आसतलो. देखून पळया ताचे थंय आमी संतोसतना आमकां खरेंच संतोश राखून आसा. खरो संतोश आमकां राखून आसा. देखून पळया आमचे थंय हो भावार्थ कसो उत्पन्न जाला. कसो उत्पन्न जाला. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 आनी वोळ 17. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 17. तर संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता. संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता. आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकूंक मेळटा. देखून क्रिस्ताक परगट केल्ल्या वरवीं मात्र संदेश आयकूंक मेळटा. देखून आज आमचे ते भावार्थ उत्पन्न जायचे जाल्यार संदेश आमी पयले आयका जाय आनी क्रिस्ता विशयांतलो संदेश आयकल्ल्या वरवीं आमचे ते भावार्थ उत्पन्न जाता. देखून क्रिस्ता विशयांतलो संदेश हांगासर परगट जाता. क्रिस्ता विशयांतलो संदेश हांवें आयकल्लो क्रिस्ता विशयांतलो संदेश हांगासर तुमी आयकून आसात क्रिस्ता विशयांतलो संदेश आनी हो संदेश आयकल्ल्या वरवीं आमचे ते भावार्थ उत्पन्न जाता. खरो भावार्थ सुरू आयकल्ले भावार्थ एकच भावार्थ एकच देव. देखून जेजूचेर खरो भावार्थ आमचे थंय उत्पन्न जाता. देखून पळया देवाचे उतर आयकल्ल्यान थंय नेंगी खरो भावार्थ उत्पन्न जाला. खरो भावार्थ उत्पन्न जाता. जायना जाल्यार आनीक आयकाचे संदेश नेंगी संदेश आयकल्ल्यावर मात्र हांवें पयलें देवाचे उतर वाचलां तुमी वाचलां जावं पुरो पूण आमकां कांय तें नेंगी आयकोनच्या पयलें आमकां कळीत जावंक ना. म्हणजे म्हाकाय कळीत जावंक नातलें पूण संदेश आयकल्या उपरांत कळीत जालें. खरो भावार्थ देवाचेर खरो भावार्थ जेजूचेर पयलें नेंगी आमचो भावार्थ मनशाचेर ताचेर इल्लो हाचेर इल्लो आसलो पूण आतां केवळ देवाच्या उतरां मरिपात जेजूचेर. देखून क्रिस्ता विशयांतलो संदेश आमचे ती भावार्थ उत्पन्न करता. आनी भावार्थ उत्पन्न जाताना नेंगी ओडोळ साक्ष दिली नेंगी म्हणजे अजापां जातात विस्मित जातात बरेपण जाता. म्हणजे आमी नेंगी आमकां देवान पदवी दिल्या ती पदवी आमी चलोवंक शकता. भावार्थ आसतना नेंगी आमी आमचे भितर आसले वायट आमी नाश करूंक जाता. आमकांच आमी नेंगी एक बलिदान जावन देवाक भेटोवंक जाता. आमी देवाचें काम आमी करूंक जाता. देखून भावार्थ आसतना मात्र देखून पळया आमी थोडे फावटी नेंगी आमकां एक लिमीट म्हणलें आसा की ना नेंगी आमकां एक लिमीट म्हणलें आसा पूण जायते फावटी परमेश्वरान असलें एक असर हें केलां एलिया प्रवाद्यान नेंगी आकाशांत हांव न्हू उजो देंवयला
या जोशवान आनी कितें नेंगे एक दीस रात रावयल्या म्हणून तशें आमी रावची गरज आसा गी तसले साहस आमी करची गरज आसा गी तसले गरज ना पूण पळया ते देव कशी व्हरता जाल्यार देव करूंक की पुरो पूण आमी त्या विशयांत गरज ना पूण आमचो भावार्थ आमी जेजूचेर दवर न्हू नेंगी आमी आमकां कितें करूंक आसा पळय तें आमच्यान करूंक जाता आमी जेजूक साक्ष दिवंक नेंगी हांगासर जायत्यांक बरेंपण जालां साक्ष दिवंक नेंगी तो भावार्थ उठयचय त्या भावार्थान मरीपात आमी साक्ष दिवंक सकाळचय देखून पळया संदेश आमकां त्या खातीर प्रेरण दिता देखून पळया त्या संदेशा वरवीं आमचें तें भावार्थ उत्पन्न जाला आनी तो वाडटा संदेश आयकना जाल्यार नेंगी भावार्थ ना पयस जाता नेंगी तो भावार्थ जोडूंक खरो भावार्थ जोडूंक आमी संदेश आयका जायस दुसरी वाटच ना आमी हांगासर कोणी नात सगळे हॉल बंद आसा शुक्रार शेनवार न्हय आसतना हेर दिसांनी आमी आयल्यार हांगासर बसून हांव ध्यान करता म्हूण बसल्यार भावार्थ उत्पन्न जाता गी संदेश ना जाल्यार रितीर ना जाल्यार शिकोवणदार ना जाल्यार जायना देखून संदेश आयकत आसतना मात्र तो भावार्थ उत्पन्न जाता नेंगी आमचे थंय जावं पुरो जायत्यान थंय युट्यूबार आयकोन गी बिग जे टीव्हीर पयलीं आयकोन गी तो भावार्थ उत्पन्न जाला देखून तो भावार्थ आनीकी तो कितें जावंक आसा वाडोवंक आसा त्या जाल्यार मात्र आमी देवाक मानू आता हांव सकाळीं आमी आयकलां न्ही देव बिरमत पावना तो पाप वयलोसो पाप म्हणून तशें देव चिंतिना बगार भावार्थ आसा जाल्यार आमी चिंतूंक आसा आमी चिंताव पूण देव तशें चिंतिना बगार देव तुका भावार्थ आसा जाल्यार नेंगी तुका तक्षण बरें करूंक ताका साध्य आसा हेच घडये तुजी पिडा मुळां समेत काडूंक देवाक साध्य आसा हजार रितीर करची गरज पडना भावार्थान आमी लागीं सरतना देवाक तितली सकत आसा देखून पळया तो संदेश आमचे थंय काम करूंक आसा त्या जाल्यार मात्र जाता देखून पळया संदेश आयकत आसतना पवित्र आत्मो देवून येता हांगासर आमी संदेश आमी आयकत हांव नेंगी सकाळीं तावन सांज पर्यंत पळया कितले एक सोंसणीकायेन म्हणल्या बरी आमी आयकोन आसा हांव देखून तो संदेश आयकत आसतना पवित्र आत्मो देवून येता नेंगी बरयला आपोस्तलाच्या कृत्यांत म्हणजे ते मागणे करनासतना पवित्र आत्मो देवून आयलो म्हणून आनी थोडे कडेन बरयला म्हणजे शिकोवन देवाचें उतर क्रिस्ता विशयांतलो संदेश तांणी आयकोन आसतना तांचे ते पवित्र आत्मो देवून आयलो म्हणून देखून पळया आमी नेंगी जावं पुरो युट्यूबार आयकता आनी थोडे फावटी नेंगी सुरू आयकत आसतनाय त्या पवित्र आत्म्यान म्हणजे एक दैवीक सकत आयिल्लो अणभव जाता की ना थोडे फावटी नेंगी सुरू आयकत आसतना तो एक अणभव म्हळ्यार नेंगी त्या भावार्थान आमी लागीं सरतना जावं पुरो हांगासर वस्ते रितीन देवाचें उतर आयकतना तो अणभव जाता देखून पळया धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 10 आनी 40 आनी 4 Acts chapter 10 verse 44 पेद्रू अशें उलोवन आसतनाच ताचो संदेश आयकून आसलेल्या सामेस्तांचेर पवित्र आत्मो देवलो ताचो संदेश म्हणजे पेद्रू उलोवन आसा पेद्रू एक सामान्य मनीस पेद्रू एक सामान्य एक नेंगी पागी जावन आसलो तो ताका विसरून काडिल्लें पूण तो कोणा विशयान उलयता पळया जेजू विशयान तो उलोवन आसा पूण जेजू सामान्य न्हय पेद्रू जावं पुरो एक लोकांक एक सामान्य मनीस ताका शिकापणा ताका बुदवंतकाय ना म्हणून लोक म्हणटा जावं की पुरो पूण जाल्यार तो उलयता कोणा विशयांत जेजू विशयान तो उलयता देखून आमी कोणा विशयान उलयता म्हणजे चड गरजेचें देखून जेजू विशयांत आमी उलयता आसतना पळया पवित्र आत्मो देवून येता पेद्रू जेजू विशयान थंयसर उलयता आसतना पवित्र आत्मो संदेश आयकून आसलेल्यांचेर देवून आयलो म्हळ्यार थंयसर एक बदलावण जाली तें वातावरण चेंज जालें थंयसर परिस्थिती बदलली जावं पुरो थंयसर लोक इल्लोसो दुबावार आसलो दुबाव पयस केलो अंधकार पयस केलो काळोख पयस केलो भिरांत पयस केली अस्कत काय पुरा पयस केली आनी पवित्र आत्मो तांकां धैर्यान भरता आनी ते देवाक नावाडटात देखून पळया ह्या भावार्था वरवीं आमी नितीवंत आमी जाता आमी नितीवंत जाता पळया हो भावार्थ आमकां नितीवंत करता जेजू क्रिस्ताचेर आसलो भावार्थ आमकां पातकी जावन आसलेले आमकां पातकांत उरोवंक सोडिना बगार तो नितीवंत आमकां करता रोमागरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 आनी 1 रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 1 भावार्था वरवीं आमी नितीवंतपण जोडला आसता
आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ता उद्देशी आम्ही आता देवा थंय शांतीन जियेता. आम्ही नितीवंतपण जोडला आमच्या खंयच्याय एका करण्या वरवीं न्ही पूण भावार्था वरवीं आमी नितीवंतपण जोडला आसता सौम्या जेजू क्रिस्ता थंय आमी आतां शांतीन जियेता. देखून पळया शांती कशी येता भावार्था वरवीं शांती येता. नेगी भावार्थ असल्यार जेजूचेर आमकां भावार्थ असल्यार देवाच्या उतराचेर आमकां भावार्थ असल्यार आमकां शांती मेळटा, समाधान मेळटा. आज आमकां कितें जाय नेगी आज पळया मनशा लागीं सगळें आसा, पयशे आसात आनी बरें काम आसा, सगळें आसा पूण शांती समाधान ना. समाधाना खातीर थोडे जाण नेंगी थंय वेतात, हांगा वेतात, ताच्या लागीं वेतात, सगळ्यान वेतात पूण जेजू लागीं येनात. देखून पळया शांती ना, देखून समाधान ना. पूण आमी जेजू लागीं आयल्या, जेजूचेर भावार्थ आमी दवरन आयल्या. देखून आमकां हांगासर ताजे उतर सत मानतल्यांक, जेजूचेर विश्वास दवरतल्यांक तो शांती जोडून दिता, समाधान जोडून दिता. देखून पळया भावार्था वरवीं मात्र समाधान आनी खंयच्याय वरवीं न्हय. देखून आमी हांगासर असले आमी चिंतूंक जायना वो हांव नासतांगी, हांव समा आसांगी, हांव समानांगी, हांव बरो गी कोटो गी, अशें आमी आमच्या सक्तेचेर चिंतल्यार आमी काळुबुळू जाता. पूण जेजूचेर आमी विश्वास दवरल्यार, ताचेर भावार्थ दवरल्यार आमी भिवची गरज ना. देवाचे उतार आमकां कितें सांगता पळय, आमी नास जातली न्हय. जेजूचेर भावार्थ दवरलेली कोणी नास जायनात. जेजूचेर भावार्थ दवरनातलेली मात्र खंडीत नास जातात. जेजूचेर भावार्थ कोण दवरता पळया तो कोणूच नास जायना. तो खंयच्याय जातीचो जावं दी, दुबळोय जावं दी, ग्रेस्त जावं दी, कोणी तो जावं दी, जेजूचेर भावार्थ दवरलेलो कोणूच नास जायना. हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 ओळ 30 आनी 8 तावणू 30 आनी 9 पर्यंत. हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 38-39. म्हजो नितीवंत मनीस भावार्थान जियेतलो. म्हजो नितीवंत मनीस खाणा जेवणा वरवीं जियेतलो म्हणून सांगना. म्हजो नितीवंत मनीस रितीर करून जियेतलो म्हणून सांगना. म्हजो नितीवंत मनीस शिकवण दिवन जियेतलो म्हणून सांगना. म्हजो नितीवंत मनीस भावार्थान जियेतलो. पूण तो पाटी सरत जाल्यार म्हाका तो मानवोचो ना. पूण तो फाटी सरात जाल्यार ह्या भावार्था तावणू, ह्या जेजू तावणू फाटी सरात जाल्यार म्हाका तो मानवोचो ना. देखून आमी फाटी सरोन वचो. नितीवंत मनीस म्हळ्यार कोण? कोणाक अन्याय करिना, सगळें बरें करता, तो एका रितीन नितीवंत जावं पुरो. पूण जेजूचेर भावार्थ दवरलेलो जावन आसा देवाच्या दिश्टीन नितीवंत. आमी मनशाच्या दिश्टीन नितीवंत जाल्यार पावना, बगर देवाच्या दिश्टीन भावार्थ दवरलेली नितीवंत जावन आसात. आनी नितीवंत मनीस पळया भावार्थान जियेतलो. पूण तो फाटी सरात जाल्यार म्हाका मानवोचो ना. नेंगी फाटी सरल्यार नेंगी सकाळी आमी आयकलां लोताची स्त्री कितें जाली? मिठाचो खांबो जाली म्हणून. पूण आमकां मीठ केलां कितें करूंक? रूच दिवंक म्हणून आमी आयकलां नेंगी. देखून पळय हांगासर आमी फाटी सरतली जावंक नजो. मुखार कितें म्हणटा? पूण तुमी पाटी सर नास जातल्या भितरली न्हय. पूण तुमी म्हणजे हांव आनी तूं आमी पाटी सरून नास जातल्या भितरली न्हय, बगर भावार्थासून आत्म्याचे तारण जोडून घेतल्या मदली. आमी भावार्थ आसून आत्म्याचे थारण जोडून घेतल्या मदली. देखून आमी फाटी सरतल्या मदली जावंक नजो, बगर भावार्थ आसून आत्म्याचे तारण जोडलेल्या मदली आमी जायजे. पळया आमचे आत्म्याचे थारण हांगासर आमी जोडता. भावार्था वरवीं आमचो आत्मो थारण जोडता, सुडका जोडता, नेंगी जैत जोडता हंता प्रमाणे. देखून पळया तेदळा मात्र आमी जैतेवंत जावंक जाता. नाजाल्यार जैतेवंत आमकां जावंक जायना. नाजाल्यार केवळ आमी जियेतल्या हेर मनशां बरी नेंगी. आमचें जिवीत भावार्थ ना जाल्यार एक म्हणयत नेंगी एका मनजाती बरीच जाता. पूण भावार्थ आसा जाल्यार आमचें जिवीत देवाक मानवाचें जिवीत जाता, एक स्वादीक जिवीत जाता, एक संतोशाचें जिवीत जाता, एक फुलां बरीत नेंगी गुलाब कशें पळया सोबीत आसा तसलें जिवीत देवाक एक मोगाचें जिवीत जाता. देखून पळया त्या खातीर हांगासर तुका आनी म्हाका आपयलां. देखून पळया आमच्या हातांत ढाळ आसूंक जाय. आमच्या हातांत नेंगी सगळें आसूनी ढाळ ना जाल्यार नेंगी हाचे पयलीं शिकोवण्यांत आमी आयकलां ढाल म्हणची चड गरजेची. ढाल म्हळ्यार कितें? ढाल म्हळ्यार
एका आतां एकलो मुखल्यान एकलो येता म्हण चिंत्या, एकलो आतां तालवार घेवन या कितें घेवन येता, कितें आमचेर अटॅक करता म्हण चिंत्या. आतां मिलिटरी आसात न्ही गे, मिलिटरी ते तांच्या न्ही मुखल्यान एक खाली कवर आसता न्ही तांकां मुखल्यान कवच पुरो आसता. आदल्या काळार सैनिकांक तांच्या हातांत ढाल आसतली, म्हळ्यार ते एका हातांत आडयतले, कोणी कांय बिलुबाणां न्ही सोडटा आसतना ते अशें आडयतले. त्या तलवारीन कोणी अटॅक करतना ते आडयतले. तांच्या हातांत ढाल आसतली, कित्याक म्हळ्यार तांकां रक्षणे खातीर, तांच्या रक्षणे खातीर आसतली. त्याच रितीन पळया आमच्या आत्म्याच्या ह्या झुजांत, म्हणजे आमकां एक झूज आसा, त्या झुजांत आमी जिखा जाल्यार आमच्या हातांत ढाल आसूंक जाय. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 6 आनी वळू 16. एफेसियन चॅप्टर 6 वर्स 16. सदांच भावार्थाची ढाल घेया. कसली डाळ नाही. आणि हांगासर येताना डाळ घेवन येनाकांत, म्हणजे एक न्ही कितें घेवन येनाकांत, तागडाचो गुडको घेवन येनाकांत, म्हणजे डाळ म्हणून म्हजी भावार्थाची डाळ. कसली डाळ नाही. देखून भावार्थाची डाळ सदांच घेया, एक दीस मात्र नाही. देखून पळया सदांच हर एक दिसा हर एक वेळार म्हणल्यार बरी भावार्थाची डाळ सदांच घेया. तवळ नश्ट्या दुस्मनांचे उज्याबाले पालवंक तुम्ही सकतल्या. तेदला मात्र नश्ट्या दुस्मनाचे उजाबाळे ते पाळवंक तुम्ही सकतल्यात. पळया ते उजाबाळे येवनच आसात हर एका दिसा. म्हळ्यार नाना रितीन जावं पुरो, थोड्यांक जावं पुरो पिडे रुपार, थोड्यांक जावं पुरो देवातावन नाना रितीन पयस करूंक उजाबाळे. आज आमी सकाळीं आयकलें, आज आमी शिकवणेंत आयकलें, कितें आयकलें न्ही सैतान ताचें काम करनूच आसा. महास्वरूप जावन तो उजाबाळे सोडनूच आसा. देखून ते उजाबाळे पाळवे जे जाल्यार नाना रितीनी, केवळ सर्पा रुपार मात्र न्ही, केवळ स्त्री रुपार मात्र न्ही, या केवळ भांगारा रुपार मात्र न्ही, नाना रितीनी तो उजाबाळे सोडनूच आसा. आमकां कशें तरी करन न्ही, आमकां त्या जेजूतान पयस करी जाय, ह्या भावार्थांतान पयस करी जाय म्हण तो काम करनासा दीस आनी रात म्हणल्या बरी. देखून सदांच भावार्थाची ढाळ घेया, त्या जाल्यार मात्र दुस्मनाचे उजाबाळे तुमकां फाळोवंक जातलें, तुका आनी म्हाका मुखार सरोंक जातलें. देखून पळया ढाल ना जाल्यार न्ही तो केदो व्हडलोय जावं दी. आतां हातांत ढाल ना जाल्यार ताच्यान ताका भद्रती ना, ताका सेक्युरिटी ना, ताका रक्षण ना, ताका केदाला दुस्मनाचो बाण, ह्या दुस्मनाचें ते धाड पडटा म्हूण सांगूंक जायना. देखून ढाल आमची ढाल आमच्याच हातांत आसूंक जाय. आमची ढाल आनेकल्याच्या हातांत आसचें न्ही. म्हणजे आमचो भावार्थ आमच्या हातांत आसा जाल्यार मात्र, म्हजो भावार्थ म्हज्या हातांत आसा जाल्यार मात्र हांवें जैत जोडूंक जाता. देखून आनेकल्याच्या भावार्थाचेर हांवें जैत म्हाका जैत जोडूंक जायना, ताका मेलोंक पुरो. देखून पळया गोलियाथ न्ही तो व्हडलो म्हणजे दडंग वीर म्हणयेत, बलिश्ट मनीस म्हणयेत न्ही, तो कितें करता इस्रायलाक चॅलेंज करता. म्हळ्यार एक व्हडले सवाल करता, हांव तुमकां सकडांगी सलवयता, हांव बळवंत जावन आसा, हांव बलिश्ट जावन आसा, हांव झुजारी जावन आसा म्हणून तो इस्रायलाक चॅलेंज करता. पूण केदो व्हडलो तो बळवंत जावन आसल्यार, कितले खावाचे ताणें घालां जाल्यार ताच्या हातांत ढाळ मात्र नासली. ढाळ ताचो आनी एकलो सेवक भोंवून आसलो. देखून पळया देवाचें उतर कितें सांगता. सामुएलीचें पयलें पुस्तक अवस्वर 17 आनी वळू 7. 1 Samuel chapter 17 verse 7. ताच्या बाल्याचो हात विणपी असे पाटये तितलो व्हड आसलो. पळया ताचे थंयसर ताचे बॉल वर्णिला, म्हळ्यार ताचो हात विणपियाच्या पाटये तितलो व्हड आसलो. म्हळ्यार ताचो हात न्ही जावं पुरो दडंग आसलो, घट्ट आसलो. आनी भाल्याची लोंकडाची तकली 600 शेकेलां जड आसली. म्हणजे 600 शेकेलां जड आसली, म्हळ्यार तितली जडायची जावन आसली. ताचो ढाल वाहक सेवक ताचे मुखल्यान वेतलो. ताचो ढाल वाहक सेवक ताच्या मुखल्यान वेतलो. पळया ताच्या हातांत ढाल नासली. ताचो ढाल वाहक सेवक ताच्या मुखल्यान वेतलो. देखून पळया त्या देखून मुखल्यान वेतलो म्हळ्यार ताका तितलें धैर्य, हांव बलिश्ट आसा, म्हाका ढाल कसली गरज ना, हांव सारको आसा, बरो आसा
म्हणलें ताचें तें गर्व आसलें. मात्र न्ही तो अन्य देवांक म्हळ्यार तासो देव आसलो कोणगी न्ही त्या देवाच्या नांवान दाविदाचेर शिराप घालता. पूण दावीद पळया ल्हानसो भुरगो जाल्यार तो ल्हान दावीद ल्हान न्ही दावीद ल्हान पूण जाल्यार पळया ताचो भावार्थ कसो आसा पळया. तो ल्हान जाल्यार तो मोठो जाल्यार तो तामशे कुडीसो जाल्यार तो म्हळ्यार ताच्या भावांनी पुरा न्ही ताका तूं बकऱ्यांक सरय म्हणून ताका पयस केल्लें जाल्यार ताचो भावार्थ मात्र खऱ्या देवाचेर घट्ट आसलो आनी अखंड आसलो. देखून पळया तो कितें सांगता पळया. तो गोलियात ताका सवाल करतना गोलियात ताका एका रितीन चॅलेंज म्हणयत. एका रितीन तुका मारन हांव तुजें मांस सुकण्यांक खावयता म्हणून सांगतना दावीद भियेना. दावीद सरस्पराच्या नांवान ताचे कडेन कितें सांगता पळया. सामुएलीचें पयलें पुस्तक अवस्वर 17 वळ 40 आनी 5 तावन 40 आनी 7 पर्यंत. 1 Samuel chapter 17 verse 45 to 47. दाविदान ताका जाप दिली, तूं म्हजेशी तलवार भालो आनी बर्चे घेवन आयलाय. तूं म्हजेशी तालवार घेवन आयलाय, भालो घेवन आयलाय, पावणांतल्याक बर्ची घेवन आयलाय. पूण हांव तुजेशी दळबरांच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयला. पूण हांव म्हज्या दळबरांच्या सरस्परा देवाच्या नांवान आयलां. पळया दावीद ताचो भावार्थ सारता. हांव सरस्परा दळबरांचो देव म्हळ्यार सर्ग संवसार रचलेलो देव आनी कितें आसा सगळे भूमंडला सगळे रचलेलो देव त्या देवाच्या नांवान आयलां. इस्रायलाच्या फौजांचो देव तो. इस्रायलाच्या फौजांचो देव तो म्हळ्यार कितले फौज आसा पळय तो सर फौजांचो देव तो धनी तो. आनी तुवें ताका सवाल घालाय. तुवें ताका सवाल घालाय. तूं एकलो आसाय. तुवें ताका त्या बळवंत देवाक सवाल घालाय. म्हाका तुवें सवाल घालूंक नाय. आज सर्वेस्पर तुका म्हज्या हातान घालतलो. आज पळया आजच सरस्पर तुका बळवंत म्हणलेल्या तुका म्हज्या देवाक सवाल केल्ल्या तुका म्हज्या हातान घालतलो. हांव तुका जीवशी मारतलो. हांव तुका जिवेशी मारतलो. आनी तुजी गोमटी कातरतलो. तुजी गोमटी हांव खातरतलो. ह्याच दिसा हांव तुजे मोडे आनी फिलिस्तियांच्या सैन्याची मोडी आकाशाच्या सुकण्यांक आनी रानवट मनशातींक खावंक दितलो. पळया हांव तुजे मोडे आनी तुज्या फाटल्यान आसात पळय फिलिस्ती तांची मोडी आकाशाच्या सुकण्यांक आनी रानवट मनजातींक हांव खावंक दितलो. पळया करच्या पयलेंच झुजू जिखच्या पयलेंच तो आपल्या देवाक मुखार दवरता. सरस्पराक मुखार दवरता. दळबरांच्या देवाक तो ताची वडवीक तो उलयता. आनी वडवीक उलयता मात्र न्ही मुखार वचून न्ही थंयसर आमकां वचूंक मेळटा. मुखार वचून ताका ल्हानशे एका पत्रान ताणें 5 पत्र विसरले. पूण 5 पत्र विसल्यार 5 पत्रांची गरज पडोंक ना न्ही. दाविदाक झुजाक धाडटा आसतना ती कवाच्या पुरा न्हेसोवन धाडटा. ते पुरा रक्षा कवाचे सावळ राय न्ही आपणा थंय आसले कवाचे ताका न्हेसयता. पूण दावीद पळया ते कवाचे पुरा म्हाका वोवंक जायना. म्हाका जड जाता. ते कवाचे गेल्यार हांव सुपांदा पडोवन मरोंक आसा. देखून तो कवाचे ते काडटा आनी म्हाका जायना म्हणून ताच्या हातान दिता. तो एक ल्हानसो न्ही ताचें दांडो आनी बेत घेवन आनी वळांतले सुलसुलीत 5 पत्र विसरून त्या 5 पत्रां एका पत्रान गोलियाताक न्ही तो मारता. ताचो पातोर कपाळार म्हणजे गोलियाताच्या कपाळार मदेंच येवन लागता आनी त्या ल्हानशा पत्रान व्हडलो गोलियात दडंग धरणीक पडटा. म्हणजे देव पळया दाविदा मारिफात त्या दुस्मनाक त्या गोलियाताक कशें एक लगड काडता पळया. म्हणजे न्ही देवाक सवाल करतना न्ही देव दाविदा सांगाता रावण झुजता आनी दाविदाक पळया दाविदाक मात्र न्ही सगळ्या परजेक एक सडवण एक मुक्ती म्हणल्या बरी जोडून दिता. देखून पळया आमचो भावार्थ म्हळ्यार ह्या रितीन. पूण दावीद न्ही दावीद ल्हानसो जाल्यार तसो भावार्थ व्हरतो आसलो आनी ताणें पयलेंच ताचो भावार्थ उसारलो. देवाची वडवीक ताणें उलयली. देखून पळया तो ताका सोलवणी म्हणली जिणें नातल्ली. तो केदाळय देवाची वडवीक तो उलयतालो न्ही दावीद देवाची वडवीक उलयतालो. देखून पळया
देवाचे उतार आमकां सांगता देखून तो देवाची वडवीक उलयतलो देखून आमी दोळ्यांनी पळोवन आमी सत मानता न्ही आतां कितें जाल्यार आमी पळोवन आमी सत मानता पूण पळया दाविदान जावच्या पयलेंच सत मांडलें देखून देवाचे उतार आमकां कितें सांगता जुवांवचो वांजेल अवस्वर 20 वोळ 20 आनी 9 जॉन चॅप्टर 20 वर्स 29 जेसून ताका म्हणलें तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय न्हय पळय नासतना सत मानतात ते कितले भागी पळया आमी जेजूक पळयलां गे हांवें जेजूक पळोवना आमी कोणें पळोवंक ना न्ही जेजूक आमी पळोवंक ना देखून पळया जेजू तोमासाक सांगता तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय पूण म्हाका पळय नासतना सत मानतात ते कितले भागी आमी जेजूक पळोवंक ना म्हणजे कुडी रुपार जेजूक आमी पळोवंक ना पूण पळया तसो संदेश आयकून आमी जेजूक सत मानता आज इस्रायलांत न्ही ताचे म्हणजे जेजू कुर्सार मरलो कुरीस आसा ताका निके पिल्ली सुवात आसा आनी जेजून केल्ले सक्कड जागे थंयसर आसात पूण थंयचो लोक जेजूक सत मानता गी तांणी जागे पळयल्यात जेजूक कुर्सार मारले सगळे ते जागे पळयल्यात जेजूचो पोंड सयत पळयतात पूण जेजूक सत मानिना जाल्यार पळया पूण आमी ते सकट पळोवंक ना जाल्यार आमी संदेश आयकून पळया जेजूक आमी सत मानता देखून आमी भागी देखून जेजून सांगलें तुवें म्हाका पळयलें देखून तो सत मानताय म्हाका पळय नासतना सत मानता ते कितले भागी देखून जेजूक आमी पळोवंक ना पूण ताका आमी सत मानता पळया ताका सत मांडल्या वरवीं ताणें न्ही तो अजापां करनासा विस्मेता करनासा देखून पळया आमी त्या संतोशान आमी उमाळता जेजूक सत मांडल्यार आमच्या ती संतोश उमाळता आमची परिस्थिती कितेंय आसूंक पुरो कसलेय सोलवणी आसूंक पुरो जिणेंत पूण जेजूक सत मांडल्यार पळया आमच्या ती तो संतोश उमाळता पेद्रूचे पयलें पत्र अवस्वर 1 वोळ 8 आनी 9 1 Peter chapter 1 verse 8 and 9 क्रिस्ताक तुमी देखूंक ना जाल्यार तुमी ताचो मोग करतात क्रिस्ताक आमी देखूंक ना जाल्यार आमी ताचो मोग करता आनी आतांय ताका तुमी पळयनात जाल्यार आजी ताका आमी पळोवंक ना जाल्यार ताचो आमी मोग करता ताचे वयर विश्वास दवर ताचे वयर आमी विश्वास दवर न्हू महिमेन भरलेल्या उतऱ्या संतोषान तुमी उमळतात महिमेन भरलेल्या उतऱ्या संतोषान आमी उमळता हांगासर पळया आमी उमाळाज ह्या संतोषान आमी उमाळता देखून आमी जेजूक आमी पळोवंक ना जाल्यार आमी संतोषान उमाळता आमच्या तितून संतोष कसो आयलो आमी ताचो संदेश आयकल्ल्या वरवीं ताचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं देखून पळया संतोषान आमी उमाळता ते उमाळे नेंगी जायती कांतार आसा नेंगी संतोषान आमी ताका उमाळो म्हणजे ताका आमी अर्गां दिता ओगलाप दिता ताची स्तुती आमी करता कित्याक म्हळ्यार संतोषान जेजूक आमी वळखला म्हणल्यार सो एक नेंगी परिणाम म्हणयेत परिणाम जावन आमी ताका वाखणटा देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आज दिसचे सक्कड पाती येतात न्ही कितें दिसल्यार वय आसा वय ते सामा कितें दिसल्यार विग्गी पातयेवंक जाता पूण दिसानातले पातयेवचे जावन आसा भावार्थ देखून देवाणी सगळी सृश्टी रचल्या पूण ही सगळी सृश्टी कोणे रचल्या दिश्टीक पडनातलेल्या तान उपजला म्हणलें सत आमी भावार्था वरवींच वळखता हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 11 आनी वोळ 3 हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 3 देवान आपल्या उतरां वरवीं ही पृथ्वी रचली देवान नेंगी देव कोरें घाणघण येवना आतां गुडो लेवल करूंक आसा आतां आनी काले मारो करूंक आसा आनी कितें करूंक आसा म्हणून देवान आपल्या उतरां वरवीं सगळी सृश्टी सगळी पृथ्वी रचली आनी आमकां दिश्टी पडटा ते सगळे दिश्टी पडनातलेल्या थंय उपजला म्हणलें सत भावार्थ वरवींच आमी समजता आमकां कितें दिश्टीक पडटा पळया ते सगळे दिश्टीक पडनातलेल्या थंय उपजला म्हणलें सत आज भावार्थ वरवींच आमी समजता आमकां कितें दिसता पळया ते सगळे दिश्टीक पडनातलेल्या थंय उपजला म्हणजे सरस्परातान उपजला ताका आमी पळोवंक ना पूण ही सगळी सृश्टी आमकां दिसता देखून पळया तांणी आपल्या उतरा वरवीं ही सगळी पृथ्वी रचली आज आमी पळयता दर्यो आज आमी पळयता दोंगर आमी पळयता सूर्य चंद्र नखेत्रां विविध मनजाती विविध सुकणी विविध आमी पळयता संवसारांत विविध झाडां
विविध रितीची झाडां विविध रितीचे रूख कितले पुरो आसा पळय ह्या संवसारांत नेंगी थोड्या रानांनी पुरो गेल्यार नेंगी थोडे रूख आसात निट्ट बरे सोबीत आसात रूख आनी थोडे नेंगी जायते विविध रूख आसात हे सगळें पळय आमी पळयत आसतना विस्मेत पावता ओ कितली वर्ती देवाची जाणवाय कितले वर्ते देवाचे काम म्हणून आमी विस्मेत पावता हे सगळे कोणे रचलां देवान रचलां आमी रचूंक ना देखून पळया ताचेर आमचो भावार्थ आमी दवरतना आमी जाणा जाता ताणें रचलां आमचे खातीर रचलां आमचे खातीर आमच्या मोगान ताणें रचलां आमकां ताणें नेंगी आमकां उपकाराक पडच्या खातीर ताणें रचलां कितें आसा जाल्यार नेंगी ते एक मनशाक उपकाराक पडोवंक आज आमी आयकलें नेंगी आदांक नेंगी देवान देव डायरेक्ट काम करता गी म्हणून नेंगी सकाळी आमी आयकलें देव डायरेक्ट काम करिना म्हणजे मनशां मरिपाद काम करता आदांव सुकण्यांक नांवां दिलीं मनजातीक नांवां दिलीं नेंगी विविध नांवां आज आमी म्हणटा गाय माजर पेटो हे पुरो कोणें नांव दिलां आदांव पयल्या मनशान आमचो पुर्वज ताणें दिलां नांव देखून पळया सगळें आमकां कितें दिसता पळया सगळें दिश्टीक पडनातलें आतां उपजालां म्हणल्यार सत आमी भावार्था वरवीं मात्र आमी वळखता नाजाल्यार मनीस म्हणटा न्ही मंगणिंद मांडाव म्हणटा कितें स्पोट जालें तशें सृश्टी जाली अशें म्हणटात भावार्थ नासलेली पूण भावार्थ आसल्यार मात्र आमकां हें जाणा जावंक जाता हें सगळें देवान केलां म्हणून देखून पळया देव उलयतना उपजाता देवाचे उतार आमचे ती उपजाशे करता देखूनच आज आमी आयकले एफाथा जेजून सांगलें उक्तें जावं दी म्हणून लाजरा भायर ये म्हळें लाजर भायर आयलो नेंगी उक्तें जावं दी म्हणटना उक्तें जालें जेजून एकाच उतरान पळय देवसराक धांवडायलें देखून देवाचे उतार सांगता किर्तन 30:3 आनी वोळ 9 साम 33:9 किर्तन 30:3 वोळ 9 कित्याक तो उलयलो आनी सगळे उपजाले तो उलयलो ताणें न्हीद काडूं ना तो उलयलो तो उलयता पूण तो उलयलो आनी सगळे उपजाले ताणें फर्मायलें आनी सगळे अस्तित्वाक आयले ताणें फर्मायलें देखून सगळें अस्तित्वाक आयलें देखून आमच्या जिणेंत कितें अस्तित्वात ना पळया तें सगळें अस्तित्वांत येता आमच्या जिणेंत धैर्य अस्तित्वान ना जाल्यार तें धैर्य अस्तित्वान येता आमचें तें जाणवाय ना जाल्यार ती जाणवाय अस्तित्वान येता आमचें तें कितेंय गुणेपण आसा तें ना जाल्यार आमचें तें अस्तित्वान येता देखून तो उलयता आसतना येता ताच्या संदेशान अस्तित्वात हाडची सकत आसा देखून पळया तो उलयतना उपजाला देखून ताचें उतार सक्तेवंत नेंगे तो उलयलो सूर्य रचलो चंद्र जावं दी म्हळ्यार जालें सगळें नेंगी आपल्या उतरा वरवीं ताणें सगळी सृश्टी रचली आनी अस्तित्वान नासलेलें ताणें अस्तित्वान हाडलें आज आमी चिंतल्यार नेंगी आतां ही भुमी आसा ही भुमी नेंगी गोळाकारांत आसा पूण ह्या भुमीक एक पिल्लर म्हणी आसा हांगी कांयच ना आमी एक बिल्डींग उबारी जाल्यार एक माटो घालीचे जाल्यार नेंगी खांबे जाय पूण पळया देवान ही भुमी कशें रावयल्या पळया कशें एक शुन्यांत म्हणल्यार बरी भुमी रावल्या देखून ताच्या उतरा वरवीं ताणें ती रावयल्या देखून पळया ताका ती सकत आसा देखून देवाचे उतार आमकां सांगता जेजू सयत संवसारांत आसतना पळया जेजून सारणी गुंटो घेवन देवसार लागल्यांक बडोना आनी कितेंय कर नेंगी मिरसांगे सोपिटो घालून वस म्हणून तशें कांय करूं ना मगर जेजून देवसारांक कशें धांवडायलें पळया माते वसो वांजेल अवस्वर 8 आनी वोळ 16 मॅथ्यू चॅप्टर 8:16 सांज जाताच जायत्या देवसार लागलेल्या जणांक लोकांक ताचे सरशी हाडली आपल्या एकच उतरान ताणें देवसारांक धांवडायलें आनी पिडेस्तांक सक्तांक गूण केली ताणें एकाच उतरान देवसारांक धांवडायलें ताणें दुसरें कांय हातेर घेवंक ना एकाच उतरान पळया देवसाराक धांवडायलें पिडेस्तांक गूण केलें देखून तो ताच्या उतरां मरिपात आजय तो गूण करता ताच्या उतरां मरिपात आजय तो देवसार धांवडायता देखून देवसार धांवचे जाल्यार देवाचें उतार देखून देवाच्या उतरा वरवीं आज पळया बरेंपण जाता देखून तो उलयतना जेजू उलयतना देव म्हणटाना नेंगी जेजूय देव जावन आसा देखून तो उलयता आसतना नेंगी शब्द मनीस जालो तसो शब्द जेजू देव जावन आसा देखून तो उलयतना पळया देवसार धांवतले पिडेस्त सत मांडलेले पिडेस्त बरें जातले नेंगी
जावं पुरो सक्कड पिड्यास बरें जायनातले पूण सत मांडलेले बरें जातले. एक कडेन बरयलां ते नजरेंतांत जेजूचेर तांकां थोड्यांक भावार्थ नातलो देखून थंयसर थोड्यांक मात्र बरें जालें म्हूण बरयलां. म्हणजे भावार्थ आसलेले बरें जातले, भावार्थ नासलेले बरें जायनातलेले. देखून पळया जेजून आपल्या उतरा वरवीं पळया देवसरांक धांवडायलें, सगळ्यांक बरें केलें. देखून आज आमकांय ताणें जायतें बरें केलां, जायत्या रितीन बरें केलां. आमी तें पळया आमी भावार्थां लागीं सरतना माज जाता. देखून पळया आमी ताचें उतार म्हळ्यार कितें म्हूण चिंतां. ताचें उतार आज एक फाल्यां एक तशें जाता गी. काल एक आसलें आज दुसरें जालें, परवा आनी कितें जाता तशें पुरो जाता गी. तशें जायना. देवाचें उतार कालय तेंच आजय तेंच फाल्यां तें सदां काल न्ही गी. तेंच तें आकाश आनी भुमी आज आमी पळयता आकाश भुमी हे पुरो सरता पूण देवाचें उतार केदिंगस सराना या नापयस जायना. मॅथ्यू चॅप्टर 24:35 मते वसवांजेल अवस्वर 20:4 वोळू 30:5. आकाश आनी भुमी सरतली पूण म्हजी उतरां सरची नात. आकाश आनी भुमी सरतली पूण म्हजी उतरां सरची नात. हांगासर आसलेले आमी न्ही जाय की बागी पळया आमकां हे सत कळीस जालां. आमी न्ही गी आमी ताचें उतार आमी आयकोंक आयल्या. पळया आमी सरनातलेले उतार, आखेर जायनातलेले उतार, मरणातलेले उतार. मनीस मरता पूण उतार मरना. उलयल्ले प्रवादी ते अंतरल्यात, या देवादीन जाल्या ते मेल्यात न्ही गी. कितें जावन दी ते तांचें जिवीत काबार जालां पूण तांणी उलयल्लें देवाचें उतार तें नापयस जालां गी, ना जालां गी. जेजून उलयलें उतार जेजू संवसाराक आयलो न्ही गी, मनीस जावन येवन तो उलयलो पूण जेजू एक दीस न्ही गी ताका क्रुसार मारलो, ताका समाधीन दवरलो, तो जिवंत जालो, सर्गाक गेलो. पूण ताचें उतार आमच्या हातांत आसा गी ना. ताचें उतार आसा. पळया ताचें उतार सरना, ताचें उतार नापयस जायना. त्या उतरां मरिपात आमी पळया आमकां एक भद्रती आसा. देखून ताचें उतार सरना. आकाश सरता, जेजू म्हणटा आकाश सरतली, भुमी सरतली पूण म्हजी उतरां सरची नात. देखून सरनातलेली उतरां हांगासर आमी आयकोन आसाव. सदांकाळ बाळची उतरां हांगासर आमी आयकोन आसाव. सदांकाळ कितें उरता पळय तें आमी जोडून हांगासर आसाव. देखून आमी निजाय की आमी भागी. देखून मरणातलेले सरनातलेले सदांकाळ बाळचें उतार, जेजूचें उतार, देवाचें उतार देखून ते सदांकाळ उरता. देखून रक्ता मास आमी चिंता न्ही आमी हांगासर आसतना कुडीचे पुरा भद्रते आमी पळयता, भलायकी पुरा बरी आसा जाय. वय न्ही जाय की आमी जिवंत आसतना न्ही भलायकी आमकां जाय. भलायकी आसल्यार हांगासर देवाचें उतार आयकोंक जाता, येवंक जाता, बसोंक जाता, चलोंक जाता आनी कितें काम करूंक जाता न्ही. भलायकी आमकां संवसारांत आसतना भलायकी जाय पूण पळया ही रक्ता मासाक देवाच्या राजांत वांटो ना. देवाचें उतार आमकां सांगता कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 15 आनी वोळ 50. 1 Corinthians chapter 15:50. अशें आसता भावानो, इतलेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. रक्तमासाक देवाच्या राज्यांत वांटो आसचो ना. रक्तमासाक देवाच्या राज्यांत वांटो आसचो ना. देखून रक्तमास संवसारांत मात्र, ही कूड संवसारांत मात्र. देखून रक्तमासाक देवाच्या राज्यांत वांटो ना. देवाच्या राज्यांत थंयसर आमची ही कूड प्रवेश जायना. देखून पळया ही कूड संवसारांत आसतना मात्र देखून आमी हांगासर दादलो जावन स्त्री जावन न्ही ह्या संवसारांत आसतना मात्र देखून आमी चड खंत करूं नजो. हांव दादलो जावन कित्याक आसा, हांव स्त्री जावन कित्याक आसा, हांव कालो कित्याक आसा, हांव गरो कित्याक आसा, हांव मोठो कित्याक आसा, हांव लांब कित्याक आसा, हांव बारीक कित्याक आसा, हांव अशें कित्याक आसा, हांव तशें कित्याक आसा. आमी खंत करची गरज ना. ह्या संवसारांत आसतना मात्र देखून पळया रक्त मासाची कूड सर्गार प्रवेश जायना. संवसारांत आसतना उपकारा पडटा, भलायकी आसल्यार उपकारा पडटा, भलायकी ना जाल्यार न्ही कूड उपकारा पडना. देखून पळया आमची भलायकी आमी सांबाळूंक आसा. आमी जाणा जावंक आसा की ही कूड सर्गार प्रवेश जायना. देखून आमी खंत करची गरज ना, पिवची गरज ना. देखून पळया आमचो भावार्थ रक्ता मासा प्रमाणे आमी दवरचो न्ही, बगर आत्म्या प्रमाणे. देखून आमची कूड आसा म्हणून कशें कळटा न्ही. लागीं बसल्यार चिमटो काडल्यार ताका दुखता की ना. देखून पळया हे कुडींत आसतना सकट जाता दूख, कंत, बेजाराय पुरो जाता आनी ते काडूंक जायना. आमी म्हणजे कश्ट परिहार जायचे, म्हजे पुरो समस्या परिहार जायचे, म्हाका बरें जायचे म्हण आमी रितीरेक आयल्यार आमी बरें जावंकच जायना. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत ही आसांत. म्हळ्यार आतां न्ही आतां एक उपरांत वचोन थंयसर
बरें नितळ आसा जें म्हळ्यार जाता गी उबरांत वचून थंयसर उबीर आसा न्ही उबीर आसा मेले आसा सगळें आसा संवसार म्हळ्यार असो एक उबरा बरी म्हणयेत म्हणजे ह्या संवसारांत नाना रितीन न्ही सगळें आसा तें आमी काडूंक हांगासर कितले मागणें केल्यार जायना एक काबार जाल्यार आनी एक आसा आनी एक काबार जाल्यार आनी एक आसा मरता पर्यंत रितीर अंतूच जाता देखून पळया देवाचे उतार आमकां कितें सांगता जाकोबाचें पत्र अवस्वार 1 वळ 2 आनी 3 जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 2 and 3 म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्या भावा भयणीनो नाना तरांचे कश्ट तुमचे वयर आयिल्ल्या वेळार ते भागस म्हूण तुमी लेखी जाय कश्ट आयिल्ल्या वेळार कितें करी जाय मागा जाय गी कंद करी जाय गी कश्ट आयिल्ल्या वेळार ते तुमचे भागस म्हूण तुमी लेखी जाय तुमचो भावार्थ पारकिल्ले वरवीं तुमचो भावार्थ ह्या रितीन पारकिल्ल्या वरवीं तुमचे थंय तिरासण उपजाता म्हूण तुमी जाणा तुमचो भावार्थ पारकिल्ल्या वरवीं तुमचे ते थिरासान उपजाता म्हणून तुमी जाणात देखून पळया नाना तरांचे कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी म्हणटा न्ही हांव इतले मागणें करता इतले भक्तीपणान हांव आसा इतली बरी जिणी जियेता हांव कोणाक अन्याय करिना कोणाक वायट करिना हांव बरेंत करता म्हाका कित्याक कश्ट पळया नाना तरांचे कश्ट आयिल्ल्या वेळार ते भागस म्हण आमी लेखी जाय कित्याक म्हळ्यार आमचो भावार्थ पारकिता भावार्थाची परीक्षा जाता हांवें सुरू एक काणी सांगली न्ही तो तरणाटो गेलो थंयसर कांटे आसतात म्हणून पाटीस आयलो म्हणजे तशें जायना देखून पळया भावार्थ आमचो टेस्ट जाता परीक्षा जाता न्ही परीक्षा जाल्यार मात्र आमी देवाक मानवंक जाता देखून भावार्थ टेस्ट जावंक आसा कितलो भावार्थ आसा म्हणून न्ही हर एकल्याचे टेस्ट जाता थोड्यांच्या टेस्टान थोडी जाणां न्ही आमकां ही रित नाका म्हणून न्ही थोडी जाणां जावं पुरो केल्यात पयस पूण पळया परीक्षा जावनूच आसता नाना रितीन हर एकल्याचें जाता पूण आमी परीक्षेंत धीर रावता जाल्यार देवाचेर भावार्थ रावता जाल्यार न्ही कितेंय जावं दी म्हजो देव म्हज्या संगात आसा तो म्हाका सांडिना ह्या भावार्थांत तूं आनी हांव रावता जाल्यार पळया आमी खंडीत जैतेवां जावंक जाता देखून आमकां तो जैत आमी ओडोल आयकलें उतार न्ही आमी फाटी सरन नास जातले भितरली न्ही बगार भावार्थ आसून आत्म्याचें थारण जोडलेल्या मदली आमी तसली जाय न्ही परच्या एका शिकवणेन न्ही रिक्षान ब्रदरान कितें सांगलें कितलो जाणां सर्गाक वचूंक जाय म्हणटा न्ही सकाळांक वचूंक जाय म्हाकाय जाय हो संवसार आमकां नाका खुशी जाली न्ही पूण पळया हे कश्ट पुरो आमी सोसूंक आसात परीक्षा जावंक आसा त्या परीक्षेन आमी तीर रावल्यार खंडीत आमकां सर्ग ह्या जिवीत आमकां आसा देखून तीर रावंक न्ही कश्टा वेळार म्हणजे निजायकी सांगचें जाल्यार न्ही संतोशान आसतना आमकां बरें जाता पूण कश्टा वेळार कश्ट म्हळ्यार कितें खाली कुडीचे कश्ट मात्र न्ही नाना रितीनी निंदा अपमान तिरस्कार न्ही नाना रितीन आमचे वयर येताना आमी जेजूचेर भावार्थ दवरून आमी रावता जाल्यार आमी तीर रावंक जाता तो जेजू आमकां कृपा दिता सांपोळो ताणें कितें सांगलें म्हजी कृपा तुका पुरो म्हणून सांगलें सांपोळोन सांगलें म्हाका जायना म्हाका पडापडीचो कांटो दोसता हांवें कितें करचें म्हाका नाका म्हण बगता म्हज्यान असाध्य म्हण बगता पूण पळया तेदला सोम्यान सांगलें म्हजी कृपा तुका पुरो देखून तो कृपा दिता नाना रितीच्या कश्टा वेळार देखून भांगार कशें पळय उज्यान घालून परीक्षा करता तशी आमचो भावार्थ परीक्षा जावंक आसा आनी परीक्षा जावनूच आसा जाता पेद्रूचे पयलें पत्र अवस्वार 1 आनी वळ 7 1 Peter chapter 1 verse 7 पुटाक घालून व्हरून पळयल्ल्या नश्वर भांगारा प्रास चड मोलादीक जावन आसलेलो तुमचो भावार्थ जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावंक आसलेल्या काळार कीर्त मान आनी महिमा जोडूंक तुमकां फावो करतलो देखून आमचो भावार्थ पळया भांगार कशें पळय उज्यान घाल्यार न्ही उज्यान घाल्यार ते भांगार पाड जाता गी आनीकी चड परजळता न्ही आनीकी चड तें उजवाड या बरें जाता सोबीत जाता त्याच रितीन आमचो भावार्थी पळया परीक्षा जावंक आसा त्या जाला आमकां ह्याच रितीन देव पळया अशें परीक्षा करता त्या जाला म्हणजे देव परीक्षा करता म्हळ्यार देव कश्ट दिता म्हणून न्ही पूण कश्ट येवंक थोडे पडी न्ही आमकां सोडता त्या जाला आमी धैर्यान आमी रावता जाल्यार पळया त्या जाला आमी पास जावंक जाता देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता भांगार उज्यान घालून तपासता त्या रितीन देव आमकां तपासता आमची तपासणी करता त्या तपासणेंत न्ही आमी तीर रावंक जाता पळया तो पवित्र आत्मा आमकां कृपा दिता
देखून पळया कश्ट आमकां मात्र न्ही, संवसारांत असल्या सकट लोकांक आसात, भावार्थी मरलेल्यांक आसात. पेद्रूचें पयलें पत्र आवस्वर 5 आनी वोळ 9. 1 Peter chapter 5 verse 9. भावार्थान थीर रावून ताका तुमी मुखार रावा. भावार्थांत थीर रावून ताका तुमी मुखार रावा. संवसारांत सगळ्यान शिंपोडलेल्या तुमच्या भावा भयणींकी तसलेच कश्ट सोसूंक आसात म्हूण उगडास दवरा. संवसारांत शिंपोडलेल्या तुमच्या भावा भयणींकी तसलेच कश्ट, तसलेच तुमचेर कशे येतात पळय त्याच रितीन येतात म्हणून उगडास दवरा. देखून कश्ट आमकां मात्र म्हणून चिंचे न्हय. बगर भावार्थ आसलेल्या हर एकल्याक, संवसारांत शिंपडलेल्या हर एकल्याक नाना रितीचे कश्ट येतात म्हणून उगडास दवरा. देखून पळया भावार्थांत जियेत आसतना केवळ आमकां मात्र न्ही, भावार्थी म्हणलेल्या हर एकल्यांक नाना रितीनी कश्ट येतात. पूण त्या कश्टांत आमी थीर रावूंक आसा. नेंगी एकाडेन आमकां थंय वाचूंक मेळटा, म्हणजे थंयसर बार्नाबासाक आनी त्या थंयसर मागणे करतना नेंगी थंयसर एक उत्तेजन दितना सांगतात, आमी भावार्थांत जिकाजे जाल्यार आमी कश्टांतल्यान उतराजय म्हणून. देखून हे भावार्थी जिवीत म्हळ्यार नेंगी कश्टांचेर जैत जोडूंक आमकां आसा. देखून पळया देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता कित्याक म्हळ्यार कित्याक कश्ट गी म्हळ्यार नेंगी सकड भावार्थांत आसल्यार कश्ट नात. नेंगी आमी भावार्थांत आसतना भावार्थांत कोण नात पळया, कोण जेजूचेर भावार्थ खरेंच दवरिना तांचे मरिपात नेंगी नाना रितीनी कश्ट जातात. देखून पळया थोडे फावटी आमी नेंगी एडजस्टमेंट केल्यार कांय ना, म्हणजे हांव तांचे सांगता तांचे बरी सांबाळ सांगता आनी हांव जुदेवा सांगता जुदेव आनी फरिजेवा सांगता फरिजेव आनी हेरां सांगता तांचे बरींच म्हणून तशें केल्यार आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. पूण ह्या भावार्थांत आमी रावता जाल्यार मात्र आमकां कश्ट, हे कश्ट भावार्थी लोकांक आसात. देखून पळया तेदल आमी थीर रावूंक जाता. देखून ह्या संवसारांत आमी नेंगी आमी संवसारांत आमचें म्हणजे तात्कालीक जिवीतच आमी सांबाळूंक गेल्यार देवाचे उतर कितें सांगता पळया. आमी सकड नेंगी आतां सांगचें जाल्यार साल्मांव राय नेंगी तो एक वर्तो ग्रेस्त म्हणयत, ताचे लागीं कांयच उणें ना. ताचे लागीं ग्रेस्त काय आसा, ताचे लागीं जायते नेंगी सेवक आसात, उपपत्नी आसात, पत्नी आसात, सगळें ताका आसा. संवसाराची दादोसकाय सगळी आसा, ताका कांय उणें ना. आमकां जावं पुरो एक आसल्यार एक ना, नेंगी माथ्याक ओडल्यार पांयांक ना, पांयांक ओडल्यार माथ्याक ना, तशें जावं पुरो. पूण साल्मांव रायक तशें न्ही, ताका हर एका रितीन दादोसकाय आसली, हर एका रितीन तो संवसाराचें सूख ताणें भोगल्लें, हर एका रितीन तो दादोश जाल्लो. तो कितें सांगता पळया उपदेशक आवस्वर 1 आनी वोळ 2. Ecclesiastes chapter 1 verse 2. उपदेशक म्हणटा व्यर्थस व्यर्थ, व्यर्थस व्यर्थ, सगळे व्यर्थ. तो खंयच्या विशयान सांगता? संवसारी जिविता विशयांत. ह्या संवसारांत जिवचें मनशान व्यर्थस व्यर्थ, सगळें व्यर्थ. पळया तो एका रितीन दुर्साता म्हणयत, एका रितीन नेंगी शीण उलयता म्हणयत, म्हणजे ताका कलीज जाता. आमी जावं पुरो ताच्या तितले दादोसकाय भोगूंक ना संवसाराची, पूण ताका हर एका रितीन भोगून तो निमाणे नेंगी ह्या संवसारांत कितें सूख करा पडना, कितलें सांबाळल्यारी कितलें केल्यारी आमकां तें व्यर्थ जावन आसा म्हणून तो सांगता. देखून पळया आमकां खळीज जालां, देवाचें उतर आयकल्लें आमकां हें सत खळीज जालां. सांपावली सांगता नेंगी सोम्याक सरी केल्यार सगळो संवसार म्हाका कोयर म्हणून दिसता म्हणून. देखून पळया हे जेजूक आमी वळखतना मात्र आमकां खरेंच समजता. देखून संवसारांत आमकां भरवोसो ना, संवसारांत आमकां आमी कितलें केल्यारी नेंगी ते एक दीस सोमता म्हणयत काबार जाता. कितली ग्रेस्त काय आसूं दी, कितेंय आसूं दी तें काबार जाता. पूण पळया आमचो भावार्थ मात्र काबार जावं नजो. सगळे काबार जाल्यारी, सगळें आमचें गेल्यारी आमचो भावार्थ आमी केदालाय वगडावं नजो. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता थोडे जाण नेंगी म्हणजे देवाचें उतर आमकां आयकूंक मेळ्ळ्यार आमकां तें म्हणजे ते पवित्र आत्म्यान आमकां तें उगडापे केल्यार मात्र तें आमकां पाळूंक जाता, नाजाल्यार पाळूंक जाता गी जायना. आतां ताणें सांगलें हाणें सांगलें म्हळ्यार जायना. पूण तें पवित्र आत्म्यान आमकां तें उगडापे केल्यार पवित्र आत्म्या मरिपात आमकां तें नेंगी लाभलें जाल्यार खंडीत आमकां करूंक जाता. देखून पळया सांत पावल कितें सांगता, आमचें पोट देव जावं नजो म्हणटा, नास म्हणटा. भावार्थ नासतना जियेतना
पिलिपी घरां बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी वोळू 19. फिलिपियन चॅप्टर 3 वर्स 19. नास तांची अंत्यव्यस्ता मुनेत तांचे पोटूस तांचो देव लजोंक फावो जाल्ल्या कृत्यांची ती बडाई उलयतात. संवसारी वस्तू शिवाय हेर संगतींक ती मोल बांदिनात. देखून पळया ह्या संवसारा खातीर जियेल्यार नास अंत कितें जावन आसा नास सगळें विबाडचें. देखून नास तांचे अंत्यवस्था तांचे पोटूच तांचो देव. देखून पळया आज नेंगी केवळ ह्या पोटा खातीर केवळ संवसारी जिणे खातीर मात्र जियेल्यार नास राखून आसा. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता देखून नास अंत्यवस्था आमचें जिवीत जायना. कित्याक म्हळ्यार आमी भावार्थां जियेतना मात्र जायना नाजाल्यार पळया खंडीत नासच. देखून आमी जेजूक लागीं सरचे कित्या खातीर ह्या कुडीच्या जिवना खातीर मात्र न्हय. आतां आमी मागून वचो म्हणलो अर्थ न्ही. जेजू कडेन मागून वचो जेजू कडेन विचारून वचो या आमी आमच्यो गरजो जेजू कडेन सांगून वचो म्हणलो अर्थ न्ही. पूण ते आमी घरा न्ही आमच्या तितल्याक मागणी करतना आमी सांगयेत या आमी आराधना वेळार मावूनपणी मागयेत तातूंत कांय सूख ना. पूण जाल्यारय पळया ही संवसारी जिणी न्ही ह्या खातीर मात्र भावार्थ न्ही ह्या खातीर मात्र बरवसो न्ही. हाचे उपरांत आनी एक जिणी आसा. देखून पळया कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 15 आनी वोळू 19. 1 Corinthians chapter 15 verse 19. ही जिणी मात्र लेकून क्रिस्त थंय आमी भरवसो दवरता जाल्यार आमची गत हेर सक्ता प्रसड निर्भागीपणाची. ही जिणी मात्र लेकून न्ही ह्या जिणे खातीर मात्र आमी भरोसो दवरता जाल्यार आमची जिणी हेर सक्ता प्रसड निर्भागीपणाची. ह्या जिणे खातीर आमी जेजूचेर भावार्थ दवरची गरज ना. न्ही भावार्थ दवरिना जाल्यार सगळें आमकां मेळटा. सांगता न्ही देवाचे तर बऱ्यांचेर पावस पडटा खोट्यांचेर पडटा कोणाकी कांय उणें करिना देव. पूण पळया ह्या जेजूचेर भावार्थ दवरल्यार न्ही आतां आमी थोडे फावटी पळयता थोडे फावटी मनीस न्ही कशें पुरो अवघड आनी पुरो एकच फावटी एक्सिडेंटांत मरण पावता. चिंतेनांतल्या वेळार ताका कळीत आसना आज म्हजो निमाणो दीस म्हणून. त्या रितीन पळया थोडी तरणाटी चले जावन दी चलयो जावन दी न्ही जायतीं जाणां तांकां कळीत आसना म्हजो निमाणो दीस म्हणून. पूण जेजूचेर भावार्थ आसलेली निजायकी न्ही सदां काळ जियेतात. देखून पळया ही जिणी मात्र लेकून आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता जाल्यार आमी निर्भागी म्हणटा. आमी जेजूक वळखून कांय उपकार ना. देखून पळया त्या खातीर मात्र न्ही जेजूक आमी वळखल्यार जेजू आमकां न्ही आमच्या सर गरजांनी पावता. देवाच्यो तारी सांगता आमच्या सर गरजांनी तो पावता. आमकां कितें जाय सगळें तो दिता वेळार तो दिता आमच्या गरजा प्रमाणे तो दिता. पूण जाल्यारय त्या खातीर मात्र आमी लागीं सरचें न्हय. कित्याक म्हळ्यार तो आमकां आनीक ताच्याकी बरें दिवंक आशेता न्ही देव. दोळ्यांनी देखूंक ना कानांनी आयकूंक ना मनशाच्या काळजांत रिगोंक ना तसलें केदें वर तें दायज राखून आसा तें दिवंक देव आमकां सदांच आशेता. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता देखून हांगासर आमी आसां जाल्यार न्ही आमी भावार्थी लोकां विशयान आमी पळयता जाल्यार हेब्रेवांक बरयल्ल्या 11व्या अध्यायांत न्ही थंयसर भावार्थ्यां विशयान बरयलां. भावार्थी दवरलेलो जावं दी आबेल जावं दी आनी कोण न्ही एनोक जावं दी अब्राहम जावं दी मोइजे न्ही तांचो पुरो भावार्थ पळयता आसतना जायते प्रवादी न्ही थंयसर निमाणें सांगलां प्रवाद्या विशयान बरोवंक गेल्यार म्हाका वेळच पावसो ना तितलें आसा. कित्याक म्हळ्यार तांणी न्ही तांचें जिवीत म्हणजे ह्या संवसारांत तांणी वाडसुरी आमी एकसुरी हो संवसार आमकां परकी म्हणून तांणी लेखलें न्ही. ते सांगतात न्ही इल्ली हाचे पयलीं आमी आयकलां न्ही मेले इरोदु नम्म मणे इल्ली इरोदु सुम्मणे म्हणून. त्या रितीन त्या भावार्थान ते जियेले म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमी परकी म्हणून तांणी चिंतलें. पूण पळया तांचो भावार्थ तांणी सांडूंक ना. देखून देवान तांकां बचाव केलें म्हळ्यार तांकां राखून दवरलां म्हणजे ताचे सांगाता व्हरूंक. देखून पळया जेजून सय सांगलां तुमी कळवळचे न्हय म्हणून. जुवांचो वांजेल अवस्वर 14 वोळू 1-3 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 to 3. तुमी कळवळची न्हय देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातल्लीं जाल्यार
हांव तुमकां पयलींच सांगतो. देखून हांगा जावं पुरो आमकां समज जायना, ते कुडी समज जायना, हे कुडी समज जायना, थंय न्हीद पडना, हांगाय न्हीद पडना, अशें आसूंक पुरो. पूण बापाच्या घरांत पळया जायती कुडां आसात, थंयसर बरें आसा, सगळें बरें आसा, सगळी वेवस्था आसा. थंयसर आमच्या जावं पुरो हांगासर आमच्या कुडीक न्ही जावं पुरो हे पुरो गरज आसा, एसी जाय, फॅन जाय, सगळें जाय. पूण थंयसर आत्म्याक न्ही सरस्पर देवस म्हणजे त्या रितीन आमकां तो समाधान दिता. देखून पळया, तुमी कळवळचे न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा. म्हणजे देवाचेर आमी विश्वास दवरी जाय, जेजूचेर विश्वास आमी दवरी जाय. तो भावार्थ आमी सांडूंकच नजो. कित्याक म्हळ्यार तो भावार्थ आमकां जिविता करून पावयता आनी जेजूस येवन आमकां आपोवन व्हरता न्ही. तो आमकां आपोवन व्हरता, तो आमकां सोडिना, म्हणजे आमकां तो नासव सोडिना, म्हणजे आमकां तो आपोवन व्हरता. देखून पळया, त्या भावार्थान त्या भरवशान आमी देवाचे उतार हांगासर आमी आयकात. देखून पळया, आमी हांगासर एकल्याकच आमी मुखार दवरता जेजूक. कित्याक म्हळ्यार न्ही तोस्सू आल्फा, तोस्सू ओमेगा, तोस्सू आरंभ, तोस्सू अंत, तोस्सू न्ही सगळें तोस्सू. आमचे दोळे सदांच आमी जेजूचेर कसोया. तोस्सू आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट, आनी कोणी ना, तो एकलोच आसा. देखून पळया, ताचेर आमचो भावार्थ आमी दवरल्यार आमी शेवटाक पावता न्ही. म्हाका पयलें म्हणजे आमकांय जावं पुरो आमचो शेवट कितें म्हण कळीत नासलें, पूण जेजूचेर भावार्थ दवरल्यार आमकां खरेंच एक शेवट आसा, एक निर्दिश्ट शेवट आसा, एक सारको शेवट आमकां आसा म्हण आमकां कळीत जाता. देखून पळया, देवाचें उतर असल्या भरवशाक आमकां आपयता आनी ह्या भावार्थान जिवंक आमकां आपयता. देखून आमचो भावार्थ आमी दोळ्यांक दिसच्या संगतीचेर न्हय, दिसनातलेल्या संगतीचेर, देवाचेर, देवाच्या उतराचेर, जेजूचेर आमी दवरया आनी आमचें जिवीत हर एक घडी तो सुफळ करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.